नमस्कार. हांव मनोहर भिगी. आता घुमट आरती म्हटल्या उपरांत सगळ्यात पयली नदर वता ती भगवेश्वर मंडळा कडेन. आमचो जो पंगड आशिल्लो ताका आमी नांव भगवेश्वर बाल आरती मंडळ म्हणून दिल्लें. कित्याक दिल्लें की सगळेच भुरगे आशिल्ले, सामके ल्हान भुरगे आशिल्ले, 12-13 वर्सांचे, 10 वर्सांचे, आनी ताका लागून त्या मंडळाचें नांव आमी भगवेश्वर बाल आरती मंडळ म्हणून दवरलें. गोंयभर नामना मेळ्ळी. पयलेच आमी स्पर्धेन देंवले. पयले स्पर्धेन देंवतकच विश्व हिंदू परिशद सावड्डे हांणी ही स्पर्धा आयोजीत केली 1983 आनी थंय आमकां पयलें बक्षीस फावो जालें. मोठो संगीतांतलो जाणकार जयकृष्ण भाटीकर ह्या स्पर्धेचें परिक्षण करतालो. ताणें आमची तोखणाय केली आनी आमकां फुडल्या जैता खातीर ताणें आमकां यश हांवडिल्लें. आनी ताका लागून आमी फाटीं न वयता त्या स्पर्धेन देंवून आमी बक्षिसां घेत रावले. बक्षिसां घेता घेता केन्ना आमी व्हडले जाले हें आमकां कळ्ळेंच ना. आनी ताका लागून आमी भगवेश्वर बाल आरती मंडळाचें भगवेश्वर सांस्कृतीक मंडळ नांव दवरलें. आनी स्पर्धेक देंवतना अशा पद्दतीचे आमी तयारी करताले की सगळे ग्रुपान आमचे सगळे वांगडी जे आसा त्या वांगड्यांनी जो घुमट वाजयता, जो समेळ वाजयता, जो कासाळें वाजयता, जो म्हणटा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी एका नेटान म्हणप आनी वाजोवप. जाल्यार आतां कितें परिस्थिती थोडीशी कितें आसा, थोडे म्हणटा ते वाजयना, वाजयता ते म्हणना. आमचें तशें ना. आमचो ग्रूप सगळेच वांगडा म्हणटाले, सगळे वांगडा वाजयताले आनी ताका लागून तो परफॉर्मन्स बरो जातालो आनी वयता थंय आमकां बक्षिसां मेळटालीं. तशेंच आमच्या ह्या पंगडांत एक खास आकर्शण म्हटल्यार समेळ वादक शांबा भिंगी. तेज्या हातीचें कसब जर पळयत जाल्यार परिक्षक सुद्दां ताका पळयत रावताले. इतल्या पद्दतीन तो ती समेळ वाजयतालो. आनी समेळ वाजयतना ताणें आजून मेरेन ह्या वयान मेरेन तेणें एक आपणाली एक हें राखल्या की तो जी बडयो वापरता, वाजयता, त्यो ल्हानपणा पासून त्यो आतां मेरेन ती बेताच्योच बडयो घेवन तो शामेळ वाजयता. आज हे उल्लेख कित्याक केला? आज चडशे भुरगे जे आसा ते आमचे ती प्लास्टीक बडयो घेता आनी वाजयता. पूण बाप्पान शांबा भिंगीन आजून मेरेन तो सुरवातीक ते आतां मेरेन तो त्यो बेताच्योच बडयो घेवन वाजयता. इतले ताकद तेज्या हातींत, इतलें कसब तेज्या हातींत आसा. मागीर आमी अखील गोवा घुमट आरती स्पर्धेंत भाग घेवपाक लागले. भाग घेता घेता अख्खे गोंयांत दिसाक जर 5 जर स्पर्धा जाताली जाल्यार 5 कडेन स्पर्धेंत जी 5 कडेन स्पर्धा जाताली तातूंत 3 कडेन फर्स्ट प्रायज, 2 कडेन सेकंड प्रायज हें आमकां आशिल्लेंच. आनी ही बक्षिसाची मजल मारता मारता आमी एक उच्च लेवलाचेर ही घुमट कला फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न जो केल्लो ताका यश आयलें. आनी ताका लागून पंगडाक नांव आशिल्लें. पूण आमी मागीर आमचे थोडेशे 2-3 जाण भुरगे आमी त्या हातूंत समावून घेताले. तातूंत एक सुरज पिंगे जो आज तरूण पिडीत घुमटाची कला शिक्षण दिवन तांकां बक्षिसां मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करता आनी ताज्या ग्रुपाक बक्षिसांय मेळटा. तो सुरज पिंगे आमच्या पंगडांतलो ह्या अभिमानान आमी सांगपाक सोदता. त्याच बरोबर वेगवेगळे स्पर्धेंत देंवता देंवतात गोंयचो प्रख्यात नाटककार दिग्दर्शक विष्णू वाघ हांणी आमची घुमटाची कला पळोवन घुमटाचेरूच ताणें एकांकिका बरयली तिचें नांव सुवारी. ह्या सुवारीचो जन्म आमच्या भिंगी कुटुंबियान जालो, आमच्या भगवेश्वर मंडळाच्या आशिर्वादान जालो अशें हांव प्रामुख्यान हांगा सांगपाक सोदतां. आनी विष्णू वाघान ही स्पर्धा जी एकांकिका स्पर्धा आशिल्ली अखिल भारतीय एकांकिका स्पर्धा सोलापूर तातूंत आमच्या पंगडाक थंय सादरीकरण करपाक लायलें. तातूंत 75% रोल हो वाद्याचो आशिल्लो, लोकवाद्याचो म्हणजे घुमट वाद्याचो आशिल्लो. आनी तें घुमट वाद्य तांकां इतलें लोकप्रिय थंय जालें, लोकांक इतलें आवडलें, तातूंत आमकां पयलें बक्षीस फावो जालें. आनी हो दर्जो पळयता पळयता आमी स्पर्धाय घेवपाक लागले. स्पर्धा अशा पद्दतीची घेवप, स्पर्धा खूब कडेन जाता, आमी वयताले पळयताले, पूण आमी स्पर्धा वेगळी करपाची, चडांत चड खर्च करून बऱ्या पद्दतीन आयोजन करपाचें आनी लोकांक दाखोवपाचें अशी स्पर्धा करप म्हणून. आनी थंय आमी साध्य जालें आमकां. आज उल्लेख करता खूब आरती मंडळी आसा. ट्विंकल कल्चरल एसोसिएशन खांडेपार, त्रिशूल आरती मंडळ, मागीर करमळे केरीची संस्था आशिल्ली, देवकी कृष्ण आरती मंडळ सोडण, असे खूब ग्रूप आशिल्ले. नवोदित आरती मंडळ बेतकी,
हे सगळे ग्रूप आमच्या सांगातान आसताले आरती सादर करपा खातीर. तेंचे स्पर्धेक आमी वताले, ते आमचे स्पर्धेक येताले. आनी त्या स्पर्धेक आनीक राजाश्रय मेळपा खातीर मुख्य कारण म्हणजे गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री रवी नायक, जे ह्या वाठाराचो तो आमदार आशिल्लो पयलीं. ताणें आमकां बरेंच सहकार्य त्या वेळार केलें आनी स्पर्धेक दर्जो दितना ताणें आपल्या वयता थंय उलोवपान तो सांगपाक लागलो घुमटाचो जल्म हो भिंगी कुटुंबियान जालो आनी तळावले जालो म्हणून. तो अजुनूय सांगता. आमी देव बरें करूं म्हणटा ताका. आतां ह्या आरती मंडळांत खरे खडेगाठ म्हणटा तशे कलाकार म्हणटा ते कोण? एक सुदेश भिंगी, एक सुहास भिंगी, मुद्दाम उल्लेख करता हांव ह्या सुहास भिंगी. तिसरो आपलो विष्णुदास भिंगी, मागीर जगदीश भिंगी. म्हणजे हे कितें करताले आनी ताच्या वांगडा हांव एक बारीकसो. आमी अशे पद्दतीन घुमटां वाजयताले किंवा अशे पद्दतीन आमी गायन करताले, अशे पद्दतीन आमी कासाळें वाजयताले की जणू काय ह्या स्पर्धेत पयलें बक्षीस आमकांच मेळपाक जाय अशें ताकदीन आमी तें म्हणटाले. आनी यश आमकां निश्चित मेळटालें, कारण आत्मविश्वास हो पावरफूल आसपा जाय मनशाक. आनी त्या आत्मविश्वासाच्या बळग्याचेर आमी खूब कडेन बक्षिसां घेतल्या. आमचो जो आजो आसा स्वर्गवासी शांबा येसू भिंगी हो प्रख्यात सुवारी वादक. गोंयांत देवळांनी जंय पालखी उत्सव जातालो थंय तागेलें वाद्य आसतालें, तो वाजयतालो तें वाद्य. आनी त्या वाद्याचेर नृत्य हो प्रकार चालू आसतालो. आनी त्या वेळार शांबा भिंगीच्या कितें तरी म्हाका दिसता ताज्यात कृपेन आनी आशिर्वादान ही कला आमी तिगोवन दवरली. आज आमचे सगळे कलाकार भगवेश्वर मंडळ आनी हो विशय कसो आसा? आरतीचो इतिहास. आरतीचो इतिहास जंय जंय सुरू जातलो थंय त्या पंक्तीन भगवेश्वर आरती मंडळाचें नांव वयल्या पानार आसतलें हें हांव निश्चितपणान सांगपाक शकता. कारण तांचें ह्या संस्थेचें आमचें मोठें योगदान आसा ह्या कले बाबतींत. आनी अशा बाबतींत आमी वेगवेगळे स्पर्धा करता करताच आमी आमचो एकवट राखपाचोय प्रयत्न आमी केल्लो आसा. भगवेश्वर मंडळ एक कुटुंब. तातूंत वेगळे हो तो हो अशें कांय ना. आमी सगळ्यांचें योगदान आसा. उल्लेख करता निमाणे कडेन वतना जयवंत भिंगी, आनंद भिंगी, रत्नाकर भिंगी, सदानंद भिंगी, रंगनाथ भिंगी हांचो हांव प्रामुख्यान मुद्दम उल्लेख करता. कारण आमच्या भुरग्यां वांगडा हे सुद्दां गाडयेन येताले. थंय आमी स्पर्धा भाग घेताले, थंय येताले ते पळोवपाक आनी आमच्या वांगडा येताले. येवप वचप आसतालें. म्हणजे एक आमची खंय स्पर्धेंत फाल्यां स्पर्धा दुसरे कडेन गांवाना थंय ते येताले. भुरगेपण घेवन म्हणटा तशें येताले ते इतले जाणटे मनीस. तांकांय म्हजें विनम्र तांकां नमन करता हांव आयच्या ह्या प्रतिक्रिये संदर्भांत. घुमट आरतीचो इतिहास ह्या संदर्भांत तांकांय हांव मनकाळजासावन दिनवासतां. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या आशिर्वादान इथपर्यंत आमी वयर पावल्ले आसा.